कर्नाटकाचो सरकाराचें एक डेलिगेशन प्रधानमंत्र्याक मेळटा आनी हांसत डिमांड करता की म्हादय डायवर्ट करची, हें हो फोटो आमी आज पळयलेलो आहा. हाजेर एक दिश्टी दिसता की कर्नाटकान एकवट आसा सगळ्या पक्षांचो की कशी तरी आमी म्हादय डायवर्ट करतले. आनी आमचो हांगा हो डबल इंजीन सरकार जो आसा, हो डबल इंजीन सरकार आपलेच पक्षाचे प्रधानमंत्र्या कडेन एक ऑल पार्टी डेलिगेशन व्हरपाक असफल आज मेरेन दिसता. तांच्यान आज मेरेन एक अपॉयंटमेंट तांकां मेळना की सगळे आमी ऑल पार्टी डेलिगेशन वतले प्रधानमंत्र्या कडेन आनी म्हादय आमची जिवनदायिनी आनी ती आमी डायवर्ट करूंक दिवचे ना, हो डिमांड घालपाक हांकां एक अपॉयंटमेंट मेळना, हें उघड आसा. आतां हावस कमिटी जी केल्ली म्हादय खातीर, ही हावस कमिटी आमी एसेंब्लीन झगडून डिमांड करून ही हावस कमिटी केल्ली आसा. ह्या हावस कमिटीची फक्त एक मिटींग जाल्या. ताजे मागीर प्रवाह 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 म्हणून व्हडलो शो केलो. प्रवाहाची मिटींग जायत ना. प्रवाहाचें इन्स्पेक्शन जाता आतां पावसान, तें इन्स्पेक्शन जावंक जाय आशिल्लें गिमान. गिमान कळपाचें की कितें डायवर्ट जालां तें. पावसान सगळ्या कडेन उदक दिसतलें आनी कांय डायवर्शन जावंक ना अशें दिसतलें. सो हें सगळें जर पळयलें जाल्यार असो एक आमी सारांश काडूं येता की सरकार गोंयचे जनतेक फटयत आसा आनी ही फट आनी फुडें चलची ना हें आमी दाखोवन दितले एसेंब्लीन. आनी ही फट चलय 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 ह्यो फटी मारून सरकार स्लोली आनी शुअरली म्हादय व्हरून कर्नाटकाक विकता हें उघड जाल्लें आसा. आनी हें कशेंच आमी जावंक दिवचें ना. आमची बी म्हादय ती आवय आनी आमकांय ती दिसता की ही जिवनदायिनी आनी ही जिवनदायिनी ही लायफ लायन जी गोंयची आहा ही साल्वार करपा खातीर आमी सगळ्यांनी एक जावंक जाय. पूण आज मेरेन एक जावन पसून रिजल्ट आमकां मेळना, कित्याक आमच्या सरकारा कडेन व्हील पावर ना. Where there is a will there is a way म्हणटात, ही व्हील आमकां दिश्टी पडना आनी ताजे खातीर आमी म्हादयचे जे घेर आहा ते आमी हाडतात हें उघड जाल्लें आहा.